म्हजें नांव उमेश नायक, हांव बेल्ले हिंग रावतां ह्या वाड्यार. आनी राती आमचें देवळा कडेन फंक्शन आसलें. जेन्ना फंक्शन आसलें त्या फंक्शनाक आमी 12-12:30 पासून आमचें फंक्शन 12 पासून फंक्शन जालें. लोक जेवन बीन गेले आनी आमची एक जाणटी आसली कासालीची, तिका हांव पावन येवन मागीर म्हजी भुरगीं आनी बायलेक पायली घरा कडेन. तेन्ना पासून ओके आसलें, कांय आसूं नासलेलें. आनी उपरांत मागीर हांव परत आमची म्हळ्यार एक भाभी रावता तिकाय घेवन येयल्लो आनी तिका पावन येयल्ल्या पासून कांय ना. आनी एक हिंगा सायडीन तशी एक स्प्लेंडर आसली, ती स्प्लेंडर आसली थिंगा. तेन्ना तो मेरेन कांय ना. मागीर हांव थिंगसान परत देवळा कडेन गेलो. देवळा कडून सावन येवन जेवन मागीर परत येयल्या पासून ओके आसलें. तशें कांय अशें हें जावं नासलें, ओके आसता सगळें. आतां केन्ना हें जालें तें कांय खबर ना, कितल्यांक हें जालें तें आतां. आनी खूब आसता आमची ती आसली हेजी आमची काजन आसली तीय गेल्ली राती, आनी तीय आसली आमची फुडली तीय आसली. म्हळ्यार तशें कांय उज बीन पेटलो कांय आसूं नासलें, सगळें ओके आसलें. आतां आमच्या फाटल्या एका उपरांत बीन जालें आसतलें 2-3 तेशें. ओके, थँक्यू. स्कुलासो वेलसांव बेले राती मोटरसायकल दवरलो आसतना कोणें उज लायले आनी गेले. मागीर सदां आमी पांच करून दवरताले सगळे आख्खे रस्त्याचे सायडीक. कोण उज लायले आनी गेले ते. आनी मागीर ते सकाळ हांव चोवपाक गेल्यार आख्खी लासलो आहा मोटरसायकल. भुरगीं आनी ती आमच्या लेबराक. हांव केविन डिसिल्वा फ्रॉम बेले वेलसांव. आयज सकाळीं म्हाका कळ्ळें की म्हगे बायका उज लागलो म्हणून. सो म्हगे अंकल ब्रेड घेवपाक येयल्लो. सो तो येयलो आनी म्हाका सांगपाक लागलो की तुगे बायका कोणें उज लायलो म्हणून. सो हांव चोवपाक येयल्यार आख्खी बायक सारकी लासून काबार जालो आहा. सो सगळे लोक बी येयलो, सांगपाक लागलो, विचारपाक लागलो कितें कितें जालें काय म्हणून. आय थिंक कोणें तरी लायला म्हणून, लायक राती 3 तशें. आय थिंक समवन हॅज डन, कित्याक जे लोक येयलो तेम सांगपाक लागले की 12-12:30 देखून सगळी बायक सारक्यो आहलेल्यो. पूण मागीर आय थिंक कोण तरी 2-3 येयला आनी कोण तरी उज लायला आनी जें कोणें केलां तें सारकें करूं ना. आय थिंक इट वॉज लायक अ डेवस्टेटींग थिंग टू डू बाय समवन. हांवें पुलीस बी येयल्ले हांगा. सो ताणें सगळे कंप्लेन्स बी घेतल्या, कितें जालें तें विचारलां आनी पळोवया कितें करता तें सांगलां तांकां कितें डावट्स बी आहा जाल्यार.